CM Dr. Pramod Sawant announced a one-time benefit for workers employed in private companies such as industries and construction activities for more than 20 years in Goa. While felicitating 19 such workers, he said in future companies or individuals on their own can submit their applications to the Labour Ministry, who will then verify the records. If true, a check of Rs 15,000 besides their felicitation will take place on Labour Day every year. Sawant informed that so far 1,40,000 workers have been registered under the Labour Department. आज अनाउंस करता की जितके जाण प्रायवेट सेक्टरात फाटली कंटिन्युअसली 20 वर्सां वयर काम करता पळय न्ही, तितक्यांच्या कंपनींनी नाल्यार तेंच्यांनी इंडिव्हिज्युअली आपले रिकॉर्ड्स घेवन आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क करचो. तितक्याय जाणांक आज जे आमी फेलिसिटेशन केला पळय न्ही, इन फ्युचर तांचें फेलिसिटेशन करतले हें हांव अनाउंस करता. हे फेलिसिटेशन करता आसतना आमी तांकां सर्टिफिकेट दिल्याच, तुमी बरें काम करता, तुमचें अभिनंदन आसा. त्याच बरोबर तांकां 15,000 रुपीज तो चेकूय बी दिला. त्या खातीर हांवें म्हटलां जो 15-20 वर्साच्या वयर काम करता ह्या सगळ्या जाणांक बेनिफीट, ही बेनिफीट आमच्या सरकाराच्या वतीन 100% आमी दितले. आयच्यान आमी अनाउंस केलें म्हणून इट इज अ वन टायम बेनिफीट फॉर वर्किंग इन द प्रायवेट सेक्टर. हे आमी सगळ्या जाणांक दितले. सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन रजिस्टर्ड करचें किंवा त्या कंपनीन विल चॅक, आमी फक्त त्या कंपनीन किंवा आमच्या कडेन आसलेले रिकॉर्ड चॅक करतले आनी हे सगळ्या जाणांक ती सर्टिफिकेटूय दितले. सगळ्या जाणांक 15,000 रुपीज हे तांच्या अकाउंटाचेर किंवा तांकां चॅक हो आमच्या लेबर मिनिस्ट्रीच्या वतीन तुमकां सगळ्या जाणांक आमी दितले. त्या खातीर आयज जरी हांगा सगळे येवंक ना, पुराय गोंयांत 1,40,000 आसा. हांव म्हज्या मिडिया भावां कडल्यान तांकां कळोवपाक सोदता, तांकां अपील करपाक सोदता की कामगारांच्या वेलफेरा खातीर आमी हांगासर आसा. कामगार जाता तितको म्हणजे आमी म्हणटा की तो सक्षम जावचो, जाता तितकें तेजें हेल्थ बरें उरचें, जाता तितक्यो ताका फेसिलिटीज मेळच्यो, त्यो कंपनीनी दिवच्यो आनी त्यो आमी दिवच्यो. ताच्या खातीर आमचें सरकार सदोदीत कार्यरत आसतलें. म्हणून हांवें जें अपील केलां तें गोंयांतले 15 वर्सां रेजिडन्स आशिल्ले हे सगळे जेंच्यांनी 20 वर्सां वयर प्रायवेट सेक्टरांत काम केलां त्या सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन रजिस्टर्ड करचें. ऑनलायन फॉर्म आमी सगळ्या कंपनींकूय धाडून दितले आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन. तो तुमी भरचो आनी तो भरून आमच्या कडेन धाडचो. परत एकदा अशाच पद्दतीचो कार्यक्रम ऑर्गनायज करून आमी त्या सगळ्या जाणांचें फेलिसिटेशन करतले. Like, subscribe and get notified. 4 चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी मुजळ्यात पळया न्ही. बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. वर्क फ्रॉम गुरुजी गाडी जाली, एसी जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं पसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.